हांगासर काल जाय आमी पावस आयलो हांगासर ते तुमी गोमंतकान न्यूज हाडलेली हांगा उदक भरलां म्हणून. सो आयज म्युनिसिपालिटी PWD आनी आमी जॉयंटली इन्स्पेक्शन करून हांगासर काम जोरान चालू आसा. अजून ताका फूल लायन रोड कटींग करचो पडटलो दिसता कित्याक ह्या लायनींतल्यान उदक वचना. म्हणून एक दोन आयज नाजाल्यार फाल्यां भितर हें काम सोंपतलें. परत आता चॉकअप काडल्यानंतर काय जावपा ना. ना एकदा ती चॉकअप हांगाच्यान एक फाटल्यान सगळें ओपन केला पूण ते अजून उदक वचना. उदक कशें जा सो रस्तो खणचोच पडटलो. रस्तो खंयचो पडटलो दिसता तें पूण आयज रातचें करतले आनी फाल्यां म्हणल्यार कंप्लीट जातलें. खडपाबान हांगा गोमंतक टीव्हीन एक न्यूज केल्ली की ते इस्कॉला कडेन आल्मेदा इस्कॉला कडेन सगळें चॉकअप जावन ते उदक आसा तें दुकानांनी घुसता म्हणून आनी तेची दखल PWD फोंडा म्युनिसिपालिटीन घेतलेली आसा आनी कामाक आतां सुरवात केल्ली आसा. सो फाल्यां नाजाल्यार परवा पर्यंत हें काम पूर्ण जातलें आनी ते जे स्कुलाचे भुरग्यांक त्रास जाताले ते कायमचे बंद जावपाची शक्यता आसा. फोंडेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर स्वप्नेश च्यारी.